Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आमकां आतां फर्स्ट टायम हायवेन आमकां जे लेटर धाडला आनी आमचे कडेन ते एनओसी मागल्या. फोर लेन आनी बाणस्तारी ब्रीज दोनूय आसा ताजेर त्या लेटराचेर. आनी आमचे आयज हांगा फोर्टनायटली मिटिंगेक आमी सगळे युनॅनिमसली डिसायड केलां की ती एनओसी दिवप ना. हा, म्हणजे तुमकां दोन्ही आसा म्हणल्यार रस्त्याचे आतां येयलें तुमकां? रस्त्याचे आनी ते तितून तशें लेटरान तशें घातलेलें आसा, फोर लेन बायपास आनी बाणस्तारी ब्रीज. सो हेजे पयलीं तुमकां फोर अशें काय? आमकां हेजे पयलीं हायवेन कसलेंच अजून पासून लेटर धाडूंक ना. हे फर्स्ट टायम आमकां धाडला आनी डायरेक्ट एनओसी मागल्या. तशेंच कितें आसा तें हायवेचे आतां खंयचे तरी कॉन्ट्रॅक्टर कितें आरकेपीसीएल म्हणून ताका खंय टेंडर पासून जाला. एक्विजिशन प्रोसेस अजून थोडो पार्ट जावंक ना. वैशाली टू आतां आश्रय बार तो अजून एक्वायर करूंक ना आनी ते विचारल्यार सांगता की ते सर्वीस रोडाक लागून पयलीं आमी एक्विजिशन करूंक नाशिल्लें आनी आतां आमी ते एक्वायर करता म्हणून 8830 square metre. Four lane, actually, as per that letter, ते लेटरार बाणस्तारी ब्रिजा खातीर एनओसी ती, पूण तेंच्यांनी कन्फ्युजन अशें केलां, four lane loan up to Old Goa to Boma, but purposely, as per that letter, it is consider as a Banastari bridge four lane करपा खातीर एनओसी. पूण तेजे तेंय तेणी बरयलां म्हणून ते आमी रिजेक्ट कित्याक केलें? आमकां तो ब्रीज जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम नासले, पूण हांगासर तेंच्यांनी आतां तो फ्लायओवरूय म्हणून ना तेजेर, four lane with Banastari bridge.